तू उलयता फर्स्ट दोन उतरां उलय मागीर या So this is a second protest to Kalangut constituency because ही constituency जी start जाता सालिगांव constituency घेऊनच कलंगूट constituency start जाता. त्या दिस आम्ही पयलो इश्यू काडिल्लो तो हायवेचो जे एंटर लोक जाता ट्युरिस्ट येता थंयसर ट्युरिस्टांक वेलकम करपाक जो रोड आमी दाखयल्लो ताचे आयज काम तेंच्यांनी हातीन घेतिल्लें आसा ते सगळे जाण पळोवंक शकता. सो थँक्यू. त्याच गजाली खातीर आज दुसरी गजाल जी ही सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान रोड पास जाता पुलीस स्टेशन कलंगूट. आज ह्या रोडाची जर हालत पळोवंक वचत न्ही जाल्यार लोकांनी कमेंट दिलाच जाल्यार मायनी परस दुसरें कांयच न्ही. आयज जे मायनिंग रोड आसा ते पासून त्या टायमार बरें आशिल्ले आनी आतां ह्यान बरें आसा पण आतां मायनी स्टॉप जाला बरोबर आसा. बट आतां जाला कशें हे कॉन्ट्रॅक्टर जे हे रोड करता जे खळयो मारता ते कॉन्ट्रॅक्टर करून गेल्या उपरांत ते दिसत ना. ते म्हाका दिसता खंय आसा खंय ना की बाकी आफ्टर कमिशन 30% 40% दिले म्हणटकूच ते गायब जाता. हे खंय तरी एक क्वेश्चन मार्क जावन आसा पब्लिकाच्या मनात. आज तुम्ही पळयात सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी ती एंड जाता आनी एंड जाल्या उपरांत कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी जी लागता पळय लोक अक्षरशः रडटा. आनी हे दोगूय आमदार डेव्हलपमेंटा खातीर सालिगांवचोय आमदार आनी हो कलंगूटचोय आमदार डेव्हलपमेंटा खातीर खंय तरी बीजेपीन तांच्यांनी प्रवेश केल्लो. आज जर हेच जर डेव्हलपमेंट म्हणटा जाल्यार हेच्या फुडली कॉन्ट्रॅक्टरान हो रोड केला पळय ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा हाडचो हो रोड करून घेवचो. कित्याक आनी एक 7-8 दिसांनी चवथ येता कारणान ह्या पूर्ण रोडार गर्दी आसता आनी बरें आसा वायट आसा कितेंय जालें जाल्यार हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो कोण हें हांव सदांच विचारून येयल्लो आसा. आज ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन हो व्हिडिओ मुद्दाम काडचो पडलो मुद्दाम प्रेस दिवची पडली. वो आमी ह्या वाटेन ट्रॅव्हल करता जे ह्या वाटेन आमी ट्रॅव्हल करता आसतना आमी कामाक वता आसतना ह्याच वाटेन ट्रॅव्हल करता. कित्येक दीस जाले आयज हो रोड ह्या परिस्थितीन आसा. आमदार पावना हांगासर ना की मंत्री पावना पण हांगा लोकल लोक भोंवता तांचे कितें. आज तुम्ही पळयला ताका इतले अक्षरशः त्रास जाता. तो लास्टाक म्हणटा त्या बाईक काराचेच मिस्टेक असेल तो फास्ट आसतलो तांणी पळोवपाक जाल्लो होणको. अरे होणकुलात जावन गेल्या ही जी होणकुला परत एकदा सांगता डेव्हलपमेंटा नांवान बेब्या तुम्ही तेवटेन गेल्यात. बेबे म्हणटा बेबे न्हू बेबे तरी आमचे बरे आसता पण हे बेब्या परस फास्ट तुम्ही तेवटेन गेल्यात जर डेव्हलपमेंट करपाक न्ही जाल्यार डेव्हलपमेंट हे जाल्यार लोकांक सांगचे. हांव मायकल लोबोक मुद्दामून सांगूंक सोदता तू सगळे पळयता तू बिचार कोण लमाणी आसा कोण आनी कोण येयला सगळे पळयता तू पण हे कोण पळयतलो आयज हे तुवें पळोवपाक जाय. तुका जर खबर ना हे सगळे पंच मेंबर जे हांगाले बाकीचे हे मनीस आसा ते तुजेच आसा ते तर तुका सांगना की रोड पिड्ड्यार जाला रे बाबा म्हणून. तू तरी येवन पळय मरे नाका त्या गजालीक तू उडक्यो मार नाका त्या गजालीक तू वता पण हे कोण पळयतलो हो डेव्हलपमेंट तुजो आहा पळय हो कोण पळयतलो. फाल्यां म्हणटलो तू की आपूण डेव्हलपमेंट केलो केन्ना लास्टाक एक म्हण आसा ती डांबराचो वास येयलो म्हणटकूच दिसता इलेक्शन लागीं पावले म्हणून. तशें जातलें काय त्या खातीर लोकांनी सावध रावचे. हे असले करप्ट मनशाक जे लोकांचे वोट चोरून आमी जेन्ना वोट मारता कोणाक पळय आमी चिंतता हो मनशाक आमी ह्या पार्टेक सोडून ह्या पार्टेक वोट मारला म्हणून. म्हाजो वोट हांव तुका दिता पण म्हाजो विकता तूं वोट. आयज तुम्ही आमच्या अक्षरशः वोट विकिल्ले आसा आनी ह्या पार्टीच्यान त्या पार्टीक उडकी मारून आयज तुम्ही आमकां रस्त्यार देवपाची पाळी हाडिल्ली आसा. सो हांव इतलेंच मागता बरे भाशेन आमी सगळ्यांक घेवन रोडार देंवच्या पयलीं चवथी पयलीं हो रोड तूं आसा पळय हे खड्डे आसा पळय लोक त्रास जाता हे तुम्ही खंय तरी पळय. तातूंत माती घालनाकात तातूंत एटलीस्ट बेतो घालात एटलीस्ट हो सर्वसामान्य लोकांक रोड करून दियात. इतलेंच मागता. तुजे कडेन जायना तुजे कडेन जाल्यार रिजायन जावन सायडीक सर तुज्याकून कॅपेबल मनीस खूब जाण आसा. इतलेंच सांगता देव बरें करूं. हांव 2 उतरां सांगता. आमी आम आदमी पार्टीन एक कॅम्पेन काडलेलें आसा कितें बीजेपीचे बुराक हे तुम्ही पळयात बीजेपीचे बुराक पळयात तुम्ही दिसान दीस इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आमचो पंचायताचो हेच रोडान वयता आनी येता
बट ऍक्शन कांयच घेना. कित्याक घेना तांकां कांयच पडलेलेंच ना. एटलिस्ट आमी जाणा पावस पडटा कॉन्क्रिटान हे ताराचें कांयच काम करपाक जायना. ओके कॉन्क्रीट हाडून काढात, ते खड्डे तरी फिल करात. तेच पासून तांकां कांयच तांचेच्यान जायना. सो हांव सांगता तुमी बेगीनच्या बेगीन हे ते खड्डे आहा ते फिल करून लोक वयता ते येता तांकां तुमी त्रासान घालिनाकाय. बेगीनच्या बेगीन ऍक्शन घेयात. थँक्यू. Good afternoon. My name is Anthony. I am from Kalangut. So you can say that I am an aggrieved person because you see the condition of this road is so bad. I do not know whether there is a pond you can see over there accumulated due to rain, and everywhere all along this line from Saligaon to Kalangut up to that Bombiaj, the road is in very messy condition. Now, I like to call this a sheer negligence by the elected representatives and by the PWD department. Let me tell you, last year, if you remember about this Saligaon-Pilen road, which has been dug up to lay the pipelines, and it was left untouched after doing that excavation work for almost 8 months. And I, along with another resident from Saligaon, was instrumental in filing a complaint before the Consumer Conciliation Committee in Panjim. And within a month, the engineers were been of the PWD department were been summoned through the notices, and they appeared and they started doing that repair work. So what they did is that they laid down interlocking pavers on the Saligaon stretch near that junction of Lutz Convent. Now, you see, on this road, there are ambulances which are going, there are public vehicles, public meaning we have paid for it as a taxpayers, but then the government is just least bothered about all this kinds of thing because he doesn't care. He just want taxpayers to pay and pay and pay. He want to empty everything that we save, So, this is where we are hurting. This is where the government is hurting us. We cannot save our money. You are just taxing us day and night, and this is the condition that you have given it to us. Where is all that money going? So, when the Sarkar is making trips in the foreign countries in order to boost tourism or to call the tourists into Goa, I mean, this is what are you giving them? I'm very sad. This is if these kinds of conditions are being circulated all over this one. Out of the state, I mean the tourists are going to have a negative impression. So this is not the way the government has to function. The elected representative, I believe, he's just sleeping. Okay, he's not interested, and this kind of the behavior exhibited by them, I feel that what Rahul Gandhi has been also saying about vote chori, this must be the kind of negligence that they are showing us. No matter what happens, we are not going to bother about you. So this is how the taxpayers are forced to suffer. That's it. Thank you. दोन उत्तर. हां बोले. रस्त्यान आमकां बरो जाय आनी कारण आमचे कमरेंचे बेकार जाल्ले रस्त्याक लागून आनी असले धक्के लागतात छाती दुखता इतले तो धक्के लागतात त्या कारणान फिटनेस आमची लक्ष द्यायचे खूप त्रास जाता गाडये बरोबर मनशाच्या जिवाकूच त्रास जाता. हो कधी पडता ते काय कळना आमकां आनी त्या खड्ड्यांक लागून विचारूं नाका खूब त्रास जाता आमकां खड्ड्यांक. तुमची सदाची वाट आमची सदाचीच वाटेना म्हापशाक जावपाक जाय जाल्यार आमकां हीच वाटेन जावपाचें लागता. स्कुलाची ह्याच वाटेन ना लक्षात सायडीन पण म्हापशाक जावपाचें ह्या वाटेन जावपाक जाय पण खड्ड्यांक लागून मनूच वयना न्हू म्हापशाक वचपाचें. हे